पार्टी फुडें चलता आसतना कसली गरज आसतली आनी जेन्ना पार्टी फुडें चलता आसतना गरज जी आसतली पळय ती 4 गजालीची म्हणून आपले आरोग्य, हेल्थ, एड्युकेशन, जे उदक हे आमचे मेन आसा. आमी जेन्ना आमचे क्वेश्चन घेवन दिल्लीकूय गेले, माझे खूप जण साथीदार दिल्लीकूय गेले की आमकां अशे प्रॉब्लेम जाता तेन्ना पासून आमकां तांणी हात सोडलो ना. तशें हे अरविंद केजरीवाल ताका हांव मना काळजांच्यान देव बरें करूं म्हणटा की आज तेणी म्हाका ऑपॉर्च्युनिटी दिली की हे क्लिनीक ओपन करपाक आनी सालिगांवचो लिडर जावन म्हाका आयज एक व्हडली स्थान दिल्लें आसा हे जर स्टेट वायस प्रेसिडेंट म्हणून. त्या खातीर खरेंच मना काळजाच्यान हांव अरविंद केजरीवाल सराचे देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच जेन्ना जेन्ना आमी फुडें वयता जेन्ना आमी चिंतता की आमी कितें बरें करतले आनी आमी सदांच चिंतता बरें करतले म्हणून, पण लास्टाक कशें वता जेन्ना एक सर्वसामान्य मनीस आसता, बारीक मनीस आसता, तेका जरी वयर सरपाक जाय जाल्यार कोणी तरी हात धरून वयर सरपाक जाय. त्या खातीर जेन्ना युनियनान गेलो तेन्ना हांवें खुबशे लिडरांक पळयल्ले की काम कशें करप, काम फुडें कशें व्हरप आनी काम फुडें व्हरतना सगळ्यांक सांबाळून कशें घेवप. आयज हांवें ते सगळे म्हाज्या हितून तरी दिसता जितले आज युनियन लिडर हांगा बशिल्ले आसा अशें तरी दिसता की हांव सगळ्यांक घेवन चल्लां आनी सगळ्यांक घेवन फुडें चलतलोय कसो. कित्याक आयज म्हाका खूब खोशी भोगता जेन्ना सामान्य मनीस आयज ह्या स्टेजीर रावन उलयता. त्या खातीर हेचो पूर्ण श्रेय आमच्या सालिगांवचे जनतेक वता आनी हे सालिगांवचे जनतेकून सालिगांवचे सगळी जी आमची कम्युनिटी आसा सगळे आमचे भाव आसा. आज ते एकूच म्हणटा जेन्ना डोर टू डोर करता आसतना चेतन तूं फुडें सर, आमी तुज्या वांगडा आसा. पण ते आयकून खूब मनान खूब खोशाय भोगता, खूब बरें दिसता. पण आयज खंय तरी म्हाकाय दिसता की हांव फुडें सरचो कसो आनी तुमच्या सगळ्यांच्या आशिर्वादान सगळ्यांच्या तुमच्या ब्लेसिंगाचेर हांव आयज फुडें सरिल्लो आसा. तुमचो म्हाका सदांच हेल्प जाय पडटलो, तुमचो सदांच आशिर्वाद जाय पडटलो म्हाका. हांव जेन्ना फुडें काम करूंक वतलो तेन्ना म्हाका ब्लेसिंग जाय पडटा. विदाउट ब्लेसिंग हांव कांयच करूंक शकना. जेन्ना मनशाक ब्लेसिंग दिता पळय, देव बरें करूं म्हणटा, गॉड ब्लेस यू म्हणटा, तेन्ना म्हाजी खंय तरी ताकद वाडटा आनी जेन्ना ताकद वाडटा पळय त्या खातीर हांव त्या फोर्सान काम करूं शकता. आनी आयज त्या फोर्सान काम करता, ह्यान फुडें करतलो. कित्याक तुमचो आशिर्वाद, तुमचे ब्लेसिंग होच म्हाजें मेन मोलाचें म्हाजें एक हें आसा पळय तें हेच तुमचो आशिर्वाद. सो हांव आनीक चड वेळ घेना, आमचे दोन लिडरूय आसा तांकांय उलोवपाक जाय. बट हांव इतलेंच सांगता सगळ्यांक की हाजेर तुमी प्लीज विश्वास दवरात. हांव तुमकां खंयच फटोवपाक ना. आनी हे हेल्थ क्लिनीक जें ओपन केलां हे सद्या बारीकान इल्लेशें स्टार्ट केलां सद्या, पण हातूंत 15-20 दिसांनी सगळें कितें हांगासर येतलें आनी सगळें कितें जातलें. तुमी हेजी सगळ्यांनी जी हें आसा पळय तुमचे हेल्था खातीर सगळ्यांनी तुमी हांगा येवचें, तुमचो हें करून घेवचो, ट्रिटमेंट करून. कितेंय जरी वयर सकयल कितेंय आसा, म्हजें ऑफिसूय हांगाच आसतलें. तुमी कितेंय तुमकां वयर सकयल जाता कितेंय बी जाल्यार तुमी म्हाका सांगचें. म्हाजो नंबरूय आसा खूब जाणां कडेन, म्हाका तुमी येवन मेळचें. कितेंय तुमची डिफिकल्टी आसा, कोणाक उदक येना, कोणाची लायट प्रॉब्लम आहा, कोणाचे रस्त्याक कितेंय बी आसूं बारीकले बारीक, जाल्यार हांव तुमच्या वांगडा सदांच आसा आनी आसतलो. इतलेंच सांगून तुमचो चड वेळ घेना. देव बरें करूं म्हणटा सगळ्या मानिसांक. कितले लोक हांगा तुमी आयले ते